आमच्या देवा परसळात ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं हांव जल्मदी आनी पवित्र सभेन ताका मेळो दया कर म्हणून आमी मागता. आमची जबाब तुजे कडेन मागता, आयक आमकां. पवित्र स्नाना आनी फिरवणे वरवीं आनी विश्वासीपणा तुजो पटलाव करून तूं आनी सुवातेची साक्षी जावंक आदार दी म्हणून आमी मागता. भुरगे भाग्यवंतपणी जीव सर्गीचो सोडतोच भोगोवंक पावोवंक म्हणून आमी मागता. ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायन मदून मदून भावार्थाचे पलसळेत देख जायशी कर म्हणून आमी मागता. भुरग्याचे कुटुंब सदांच तुज्या मोगान सांबाळ म्हणून आमी मागता. पवित्र स्नानाची कृपा आमकां समेस्त तेंची गुरशी कर म्हणून आमी मागता. भाग्यवंती बरी देवाचे माये भाग्यवान जुझे भाग्यवान स्थानिक जो बावतिस्तास भाग्यवान पेद्रो आनी पावलो सगळ्या देवाच्या भाग्यवंतानो देवस्थानातील देवाची कृपा आमी मागया. पवित्र स्थानाची कृपा आमी मागया. सर्व पदवेतर आनी शास्त्राच्या देवा आमचे वयले सैतानाची पदवी मोडोवंक आनी मनशाक काळोखांतलो काडून तुज्या राजाच्या परजळीत उजवाडांत हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धडलो. आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता. ह्या भुरग्याक मूळ पात्रांतले सोडय तुजे वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्र मताचें ते बिडार करूं क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. क्रिस्त सोडवणाऱ्याच्या नांवान तुका सोडवण्याच्या तळान हांव मागता. तो आपल्या सक्तीन तुका बळवंत करूं आनी जो जी येता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आता पवित्र स्नानाचो समारंभ मग भावा बहिणो सर्व पदवेदार देव उदकार आनी पवित्र आत्म्यान ह्या भुरग्याक नवो जीव दी म्हूण आमी कालतेपणी मागया. देवा तुजे नांव दिसते पदवेन संस्काराच्या कोणा वरवीं तूं विस्मिता करताय. हें उदाक तुवें तयार केलाय. देवा संवसाराचे सुरवेर सयत पवित्र दिवची सकत उदकाक लागोशी करूंक तुजो पवित्र आत्मा उदकाचेर वचतालो. बुडतेच्या उदकांत नव्या जल्माचें रूप आमकां दाखयलें. अशें कसान त्यास अगुणी जिविताचो नाश करून सुगणी जिविताक आराम दिलोय. देवा अब्राहमाच्या संततेक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय मिसळनासतना उतरून परव्याच्या गुलामपणांतल्यान सोडयलें. अशें ह्या पुरजेक पातकाच्या गुलामपणांतल्यान सुटोवप